असेंब्लीन चल आसा की जालें तें वंदे मातरम आमची नॅशनल सॉंगाचेर डिबेट जाली आनीक जेन्ना डिबेट जाली त्या वेळार खरेंच वंदे मातरमाचें मिनींग जें आमचें पर्यावरण राखपाक जाय, आमची आवय आमचें गोंय जें पड आज चलता सिटिझना विरुद्ध एंटी पॉलिसी जे ह्या सरकारान काडलेले आसा हेजे विरुद्ध म्हाका दिसता आमी ह्या सरकाराक एक्सपोज केले. गव्हर्मेंटाचो प्रयत्न आसलो की हिस्ट्री रिरायट करपाचो, अटेन्शन डायवर्ट करपाचो आनी त्या वेळार ड्युरींग द डिबेट मुखेलमंत्री बरो रागार जालो, धांवोन येयलो, बरो रागार जालो. आनीक आज मकर संक्रांती आनीक मकर संक्रांतीचो मंत्र वेगळोच. मकर संक्रांतीचो मंत्र तीळ घेया, गोड घेया, गोड गोड बोला. आतां हें मंत्र कालचें परचें सरकारान सोडून दिचें. हें पयलीं कितें केलां तें आयचो मंत्र जो मकर संक्रांतीचो आसा तो लोकांक तीळ दिया. म्हणजे कितें, आमची शेतां, आमचे भाटां जें आज कन्वर्जन जाता तें बंद करा. लोकांक गोड दिया. गोड दिया म्हणजे आमचे दोंगर कापपाचे प्रयत्न आहाय ते बंद करा. लोकांक सेफ्टी दिया. भुरग्यांक युवकांक जॉब दिया. करप्शन बंद करा. मागीर सगळे गोंयकार मेळोन जो आयचो मंत्र आहा तेजेर आमी सगळे गोड गोड उलयतले. तर मुखेलमंत्री लागीं हांव मागतां की आज ज्या पद्दतीन विधानसभेन जो म्हाका दिसता इट सिम्स टू बी लायक अ मर्डर ऑफ डेमोक्रेसी. The way questions are just diverted under no section, there seems to be no debate. They do not want to debate on important issues like birch. They do not want to debate on several issues. I think today as well there is an opportunity to discuss. Let us hope that this government has the will to discuss on this tragedy that happened and 25 innocent lives that were lost for no fault of theirs. We will make sure that through various mediums, खास करून the employment front of the job scams and whatever, that we will highlight these issues in the interest of the people of the state. Ayuri Bab, coal handling as Limit rate.